आम्ही सध्या अजून काय कोणाक काय सांगला घेऊन येऊन फोन होता सुभाष येऊन गेलो सकाळी ताणें काय सांगला मागीर पळोवया म्हणून आनी आमकां जाय तितले बेगीन हें उबी करपाची आमकां तेणी कितें तरी सांगचें आनी मदत करची पंचायतीना कांयच मेळना आमकां ती म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना उंच लागलो म्हणल्यार आमी हांगा बशिल्ले च्या येवं बशिल्ले लोक शेवटेन असो धुंवर येवपा लागलो धुंवर येता खंयचे कितें जालें म्हणटा आमकां कांयच खबर ना की आनी तेगे दारांत थंय लोक आशिल्ले भितर वचपाक मेळना म्हणजे एकट्यान दार मोडलें लॉक मोडलें आनी पळयल्यार सगळें काळें भितर सामकें धूल की धूल जाता म्हणल्यार हेवटेन सामको चड जावपाक लागलो मागीर आमी फायर ब्रिगेड आपयली तेतून पेटलें हेवटेन सामकें ते पेट्रोला बाटली तेगे भायर पडपाक लागले पेट्रोल आसलें भितर कॅन भरून तें हें फार जातकीर तो सामको चड जालो आनी ह्या पद्दतीन आमकां कांयच काडपाकूय मेळना कित्याक हांगा सावन धुलान सावन सगळें आमी हें जालें वचपाक मेळना भितर घेतलेले न्हू जाल्यार त्याच टायमार जर बंद जाल्ले जाल्यार हे डिझास्टर जावचें नासलेले त्याच टायमार जर केल्लें तेंच्यांनी आतां बरेपणान आतां ते कितें गांवचे लोक बरेपणान रावतात बाबा हें करूं नाका तें करूं नाका म्हणून आतां ओरली सगळे जाण सांगतात पण तेन्नाच जर तेंच्यांनी एक्शन घेतलेली जाल्यार हें फुडें जावचें नासलेलें न्हू आतां दुसरो सेकंड टायम हें पण तेन्नाच जर आतां जर हें 15 दीस पयलीं सुद्दां तेका ओरली सांगलां की तें हें करूं नाका ती पेट्रोल हें करूं नाका म्हणून विकनाका म्हणून आतां ते तो दुसरो आनी एकटो दार फोडून गेलो ते सगळ्यो बाटल्यो तेच्या आंगार पडल्यो तेच जर जाल्लें जाल्यार एक अपघात जातलो आसलो न्हू हें कोणाक लॉस आतां 2 शॉपां ही गेली कोणाक तेवटेनूय गेली हांगासर आमचें हॉटेल गेलें तेवटेन शॉप गेलें मागीर आतां कोणाक लॉस हें आतां पंचायतीन पळोवपाक गेल्यार पंचायतीन सगळ्यो फॉर्मेलिटी करून आमकां हें करूंक जाय आसलें पूण तें आजून पासून काय कोण हालचाल करपाक पळयना आतां आमदारान जर हें करपाक जाय आसलें जाल्यार आमदार करूंक जाय आसलें न्हू आतां कलेक्टर येवपाक जाय परत तेंचे कोण आसा मामलेदार बीन आहा तेंच्यांनी हें कर आमचे सगळे पेपर रेडी आसा सगळे आमी टॅक्स भरता लायटीचे बील नळाचे बील सगळे आमी पेड आहा खंयच आमी हें दवरूंक ना सो तेंच्यांनी खंय तरी लक्ष घालपाक जाय न्हू की हें करपाक जाय जाल्यार बेगोबेग जावंक जाय म्हणून कित्याक पोटाचो प्रश्न हो प्रशासनाचो काल कोण येवंक ना फक्त ती पंच बायट दिली गेली पण हांगासर काय कोणी येवन आमदार काल आयज येयला तो खंय आसलो दिसता तेन्ना तो आयज येयल्लो आयज तेणी हे दिवन गेलो आतां तो कलेक्टर येता म्हणून सांगला आजून पासून काय कलेक्टर येवंक ना सीएमाक सांगता सीएमाक सांगूंक सोदता की तेणी बेगोबेग हेजेर लक्ष घालचें आमी जाय जाल्यार तेका लेटर करता आनी तेणी आमकां बेगोबेग हेजेर कारवाई जी कितें आसा ती करची आमी तांकां पेपर कितें आहा ते दिता तेणी आमचो आपल्या रिलीफ फंड आसा तो तितूंतल्यान आमकां कितें हेल्प करपाक जाय तेणी करचें कित्याक आतां हें जर करता म्हणल्यार आनीक 2-3 म्हयने जातले ते पयलीं जर जाता जाल्यार आमी बेगोबेग करूं शकता न्हू आतां हे पळय हेचेच जातले 20 लाख जातले तेवटे 15 तेवटेन मागीर एक जातले 35 तरी जातले ते फूल लॉस कांयच काडूंक मेळना फक्त 2 सिलिंडर आसले एक लायल्लो सिलिंडर आनी एक आसलेलो भरलेलो तो फक्त काडला बाकीचे तुमी पळोवंक शकता फूल कांयच काडपाक मेळोंक ना कित्याक जेन्ना थंय आमी ओपन करपाक गेले हांगा उजो लागतलो म्हणून तेन्ना सगळो धुंवर हांगा फायर ब्रिगेड सुद्दां ते येयल्ले लास्टाक तेंच्यांनी सुद्दां हें करपाक पावून हे सगळे तुमकां कवर मेळटले